સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું આમ કાંભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા સર્વે સ્પર્શ તુમચે સવે આસો તુમચે સવે આસો સાલુકા પરમણે સુમિયા જેસુ ખ્રિસ્તાચી શુભવાર્તા મહિમા તુકા સુમિયા સાલુકા સો વાંજેલ અવસ્વર 12 32 ઓળી તાવન 40 અને 8 ઓળ પર્યા જેસુ હે પરી શિકોંગ લાગલો લાનશા હિંડા તું કાંઈ ભિયે નાકા તુમકા આપણાચે રાજ્ય દેવંક તુમચ્યા બાપાક બરેન દિસલા तुमच्या आस्तबदीक विकून मेळ्ळलो दुडू दान धर्म करा पोरण्यो जावन पिंजना तसल्यो चिरयो खरा सर्गी सरना तसलें धिरवें पुंजया थंय सोर सरशी येना साणस कांतोन विबाड करिना कित्याक जंय तुजें धिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें तुमचें कमर बांधा आनी तुमचे दिवे पेटोवन धरा आपलो धनी पाटी घरा येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुम्ही जाया लग्नाच्या जेवणा गेल्लो आपलो धनी केदळा पाटी येत काय म्हणून ताची ते वाट पळोवनच रावतात आपलो धनी पाटी येतच जागे रावून तयार असतात ते साकर बागीस सय खरेंच हांव तुमकां सांगता धनींच आपले कमर बांधतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन मोदे भोवन तांची सेवा करतलो आपलो धनी मोदा नेरवा फांद्यार येताना जागे आसात ते साकर बागीस सय उगडास दवरा सोर अमक्यास वेळार येता म्हणून घरसो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडूंक तो सोडतो ना देखून तुमी आयते रावा कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पोत येतलो तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो सोम्या ही वपार तूं आमकांच की हेरां समेस्त की म्हूण सांगताय सोम्यान जाप दिली तर धनियान आपल्या घरदाराची खबरदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार फोड मेजून दिवंक निम्म्यातलो पात्येसो आनी बुद्धवंत कारभारी म्हळ्यार कोण तो आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम करनासलो साकर भागीस सय सतस हांव तुमकां सांगता तो ताका आपले सगळे आस्तीचो कारभारी करतलो पूण तो नोकर म्हजो धनी पाटी येवंक आनी की थोडो वेळ आसा म्हण चिंतून आपल्या साकरां साकरणीक कश्टीत जाल्यार आनी आमाल सडता पर्यंत पियोन पडत जाल्यार त्या साकराचो आनी तो ताची वाट पळयनातल्या दिसा आनी ताणें चिंतनातल्या घडये येतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत थारायतलो आपल्या धनियाची खुशी जाणा आसो न्ही ती पाळूंक तयाराय करिनात तसल्या नौकराक मान बडयतले पूण आपल्या धनियाची खुशी नेणासोनी जर कोण शिक्षा फावो जावची तसली करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडतले कित्याक जाका चड दिलां ताचे लागी चड घेतले आनी जाका अधिक चड दिलां
ताचे लागचे अधिक चड पाटी विसारतले. देवाचे उतार हे वाखणी तुका क्रिस्त. शुभ वार्ता वासून बक्षूं पातकां आमची वाडोवं भावार्थांचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमच्या समयान जेजू क्रिस्त थंय भोवमोगाच्या न्हू कितले आपुर्बेचे उतरां समयान जेजूच्या तोंडांत पावन आमी आयकली. आज सालो रेसाचें फेस्त. जायत जाण जायत जाग्यार पुण्यक्षेत्रांत गेल्यात. देखून आयचो दीस सोनवारी जाल्ल्यान दैवी कुलरेत्री मंदिराक आज कोणी लोक येवचो ना म्हणून थोड्यांनी सांगलें. आनी विशेष सिरंदरीचो पावसी आसलो तरी मोगाचे न्हू व्हडा संख्यान म्हणल्या बरी तुमी हांगासर आयल्यात. आनी खंडी जावन आमचो एक ल्हानसो हिणवो आमी एक ल्हानशे एक ल्हानसो एक एकवटवो पूण मोगाचे न्हू आमकां देवाचे राज दिवचे म्हणून देवा बापान आपलेच आस्पदीक आमकां दिवचे म्हणून बापाक मोगाचे न्हू बरें दिसना. देखून ताळयो भेटोन आमी देवा गर्गान उपलब्धया. हालेलुया. तोणी चिंतात अरे ग्रेस्तकाय नाका म्हणून पूण जेजू आमकां म्हणटा आज ग्रेस्त जाया पूण निजर्तान ग्रेस्त जाया. संवसारी तरान ग्रेस्त जाल्यार जायना. कित्याक आमी थोड्याच दिसा आदी पळयलें लगभग 16,000 करोड आस्तवदीक आसलो मनीस नेत्रावतीर न्हय उडोवन जीव घातकर मेलो. तर आमी बुदवन जावन आमी ग्रेस्त जायचे केवल संवसारी रितीन न्हय परिपूर्ण रितीन संपूर्ण रितीन दैवीक रितीन. आनी हे परी आमी ग्रेस्त जायचे जाल्यार आमी थोड्या संगती आमच्या मतीन दोरी जायी थोड्या संगती आमी जाणा जायची. आनी तेंच आयच्या वांजेलांत या आयच्या तिनी वाचपांत देवस ताज्या भुरग्यांक आमकां तो शिकयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी पयली संगती जावन आसा मेली रवत नम्म मने इल्ली रवत सुम्मने. चातुरयेन जागे रावन आयते रावचे. बिंग अलर्ट अवेक अँड स्मार्ट. बिंग अवेक अलर्ट अँड स्मार्ट. आनी दुसरें जावन आसा बोऱ्यो करण्यो गुड डीड्स दान धर्म करचे हेरांची सेवा करचे. देव कशें आशेता त्या रितीन ह्या संवसारांत कितले बोरेपण आपणावंक जाता तें आपणावचे. आनी हे दोनी करचे जाल्यार तिसरी संगत भोव गरजेची तें जावन आसा भावार्थ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचेनो जेजू आयच्या वांजेलांत म्हणटा 12:47 37 वडीर लूक चॅप्टर 12:40. देखून तुम्ही आयते रवा. देखून मोगाचेनो जेजू म्हणटा तुम्ही आयते रवा. बी अलर्ट बी स्मार्ट बी इंटेलिजंट. हेड्डा बरी जाल्यार जायना खंयच्याय जिवितांत. मोगाचेनो थोड्यांनी जिंचे आसा आमी देवा लागीं आयले हेड्डा बरी जाल्यार जाता ना हेड्डा बरी जाल्यार देव मोगाचेनो पसंद करना. हा कित्याक ते आयतारा जेजू न्हू एका जाग्यार म्हळे हत्त पिशा म्हळे पिशा बरी जाल्यार जायना. आमी कितें करचय जागे रावाचय स्मार्ट आसाचय चतुर आसाचय आयते रावाचय. देखून तुमी आयते रावा कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशपूत येतलो. मोगाचे न्हू केदाळा शेअर मार्केट वयर वता म्हणून कळना आमकां केदाळा देंवता म्हणून कळना. कळटा गी कळना केदाळा वारें वादळ येता म्हणून कळना आमकां. न्यूज पेपराचेर टिवीचेर रेडियोचेर सांगतात विशेष पावस येता म्हणून आनी त्या दिसा कठीण वत आसता आनी थोडे फटी पावस येना बरें वत आसा म्हणटात त्याच दिसा गडकडो झगडावनी येता. सांगूंक जायना सांगूंक जाता गी मोगाचे न्हू मनशा पोत केदाळो येतलो म्हणलो नेण म्हणजे केदाळा ह्या संवसारांतलें जिवीत आमचें अखेर जाता म्हणून आमी नेणाव. आनी देवाची मांडवळ आमच्या जिवितांत कितें म्हणून आमी संपूर्ण तरान नेणाव. तर आमच्या जिवितांत कितें गरजेचें आमी पळयता आयच्या पयल्या वचपांत. देव आमकां शिकयता मोगाच्यान शिकोवन दिता. तर मोगाच्यान आमी शिकया आज जाणू आयच्या बुकांत 18:16 सव्या बळीर देवाचें उतर आमकां एक अपुर्बायची संगत शिकयता. बूक ऑफ विजडम चॅप्टर 18:6. आमच्या पूर्वजां पुढेच कळीत केली कित्याक आपले कसल्या सपुताचेर विश्वास दवरलो म्हण जाणा जावन ताणी धैर्य जाय आसले. मोगाचे न्हू मोयसे मुखांत इस्रायल परजेक देव पयल्यांत कळीत करता देव तांकां बसयल्या गांवाक आपोवन व्हरता म्हणून. पूण मोयसे मुखांत तांकां पयलेच देवान सांगलें कित्याक तांणी तयार जायचय कित्याक ते सांगाता मेळोन फारोवाच्या अधिकारांत थावन सुकोन घेवन ताज्या स्वजारांच्या त्या मोटी भितरले सुकोन घेवन
तांणी गुलामपणांतले सुकोन घेवन सुडका जोडून तांणी बसयल्या गांवाक वचूंक आसा. आनी वेता आसतना कंडी जावन पारावचे सैन ताच्या फाटीक लागतले आनी देखून तांणी धांवन धांवन वचूंक आसा. आनी धांवन धांवन वेचे मात न्ही थंय तांबडो दर्यो आसा. तांबडो दर्यो तांणी उतरोंक आसा आनी ताजे उपरांत मरुभुमी आसा, सुडकाड आसा. आनी ती उतरून तांणी देवान बसयल्या त्या गांवाक खानान गांवाक तांणी वचून पावोंक आसा. लांब वाट आसा आनी ह्या वाटेर तांणी देवाचेर भावार्थ पात्य आनी विस्वास दवरल्यार मात्र साध्य जाता. जर तर तांणी माया मोग आनी एकामेकाची सेवा करून जिवन गेल्यार मात्र साध्य जाता. जर तर ते जागे आसात, जागृत आसात, आयते आसात, मात्र साध्य जाता. देखून देवान तांकां पयल्यांच कळीत केलें आनी पयल्यांच कळीत केलें आनी ते पातयेले. तांकां पयलें देवान सांगोना वाटेर वयता आसतना देव कशें राखतालो की म्हणून. आनी उपरांत आमी पळयता जेन्ना ते वेताना फारोचे सैन ताच्या फाटीक लागले तर सर्वेस्पर देव आपल्या दूतांक धाडटा आनी पवित्रात्मनसो तांच्या मुखार त्या रातीक उजवाड असो खांबो जावन तांकां वाट दाखयता. आनी जेन्ना फारोचे सैन तांकां लागी लागी पावता आसतना तोच उज्यासो खांबो तांच्या फाटल्यान येवन रावता आनी फारोच्या सैनान तांच्या मदें रावन तांकां तो राखता. आनी जेन्ना त्या तांबड्या दर्या लागी पावतात मोयच्या हातांतले बेतकडे उबारतना तांबडो दर्यो विंगड जाता. सुक्या धरणीचेर ते उतरावन वेतात आनी हे सगळें तांकां पयलें कळीत नातलें. तांणी भियेव येत आसले, तांणी देदेस्पर्द येत आसले, निराशव येत आसले, भियान खांब येत आसले. आनी आमी पळयता आयच्या संवसारांत कितले जाण भियेतात, खावज येतात, खांबतात. हाचे वरवीं तांकां कितें सुरू जाता, मानसीक पिडा सुरू जाता. आनी थोडे फावटी तांकां राती न्हीद पडना आनी मानसीक पिडा सुरू जाल्ले वरवीं ताचे सांगता तांकां गॅस्ट्रायटीस, गॅस्ट्रीक, अल्सर्स, एसिडिटी, फायब्रॉयड्स, गांडी दुख, निराश जाता, थोडे देदेस्पर जातात, थोडे जीव घासयत करतात. तर मोगाच्या न्हू आमचे पूर्वज आम्ही पळयता देवाचे तांणी संपूर्ण पात्य आनी विश्वास दवरलो. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत देवाचे उतर आमकां म्हणटा आमचे पूर्वज तांच्या भावार्था वरवीं देवाक मानवाले. कशें मानवाले? तांच्या भावार्था वरवीं, तांच्या विश्वासा वरवीं, तांच्या पात्यणे वरवीं देवाक मानवाले. हे प्रयोगारां बरयलें पत्र अवसूर इकरा ओळ स हिब्रूज चॅप्टर 11:6. तरी पूण भावार्था विणे कोणाच्याही देवाक मानवंक जायना. तर मोगाच्या उडास तोरा भावार्था विणे मोगाच्या आमी देवाक मानवाल्या बरी ना. तर भावार्थ दवरून कशें देवाक मानवचे? कित्याक देवाक लागीं सरतल्या जो कोण देवाक लागीं सरता देव आसा, देव आसा आनी आपणा सोदतल्यांक आनी जो कोण देवा सोदता जो कोण देवा लागीं येता तो प्रतिफळ दिता म्हण पातये जाय. हा ताका देव प्रतिफळ दिता म्हणून पातये जाय. हालेलुया. मोगाचे न्हू म्हाका उडास येता हांगासर एकलो भाव आयलो ताका फोर्थ स्टेज कॅन्सर. कॅन्सर जाल्यार मनीस चडा वजन कितें आता मरता आनी तांचो स्टेज आसता पयली स्टेज, दुसरी स्टेज, तिसरी स्टेज, चवथी स्टेज. म्हळ्यार पयले हंत, दुसरे हंत, तिसरे हंत, चवथे हंत. चवथे म्हळ्यार जालें, फिफ्थ म्हळ्यार ऑलमोस्ट मेलो असो म्हण येत. आनी ह्या भावाक चवथी स्टेज चवथ्या हंताचे कॅन्सर जाल्यार मोगाचे न्हू ह्या भावाक हे करतो भावार्थ आनी तो आयला हांगासर तरी येताना ताका सरोवंक जायनातल्या आनी पळयतालीं चिंतली ओ कित्याक इतलो अस्क जाला कोण. आनी एकलो भाऊ म्हाका म्हणालो फादर ताका हांगा रावंक दिनाका ताका एच आय व्ही एड्स पिडा कोण ना म्हणालो. पूण हांव त्या व्यक्तीक जाणा ताका कॅन्सर पिडा आसा. डॉक्टरान ताका ताजी आशा सांडल्या. डॉक्टरान म्हळें आनी वांसोंक आमच्यान कसलें कितेंच ना, देवान मात्र तुका बरें करीचें म्हणटा आसतना तो भावार्थी मनीस केदाळे मागणें रोजार करचो मनीस रेतीर आयिल्लो मनीस देखून तक्षण तो ताच्या काळजान म्हणटा म्हजो जेजू म्हाका गूण करूंक सोदता. देखून हांगा सर तरेक आयला आनी आयिल्ल्या वेळार ताका पळोवन म्हाकाय बिरमो दिसली. हांवें म्हळें तुका जायना जाल्यार इल्लो वेळ रावन तुवें वशयेत. म्हळ्यार ना फादर हांव 5 दीस हांगा रावता न्ही तुका जायत की चलोंक ना. म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा, तो म्हाका गूण करता, तो म्हाका बरें करता. ताचे सांगात ताची उतरां आयकून म्हाका बरें लागलें जाल्यारय ताका पळयत आसतना हांव इल्लो भियेलो. ओ वांसत गी ताका चलोंक जायत गी ह्या रेतीर वेळार सांगस हें मरण पावत गी म्हण तितलो पिडेस्त आसलो. पूण मोगाचे न्हू दीस वेता वेता तो बरो जालो. सकाळीं जावन सांजे परी हांव तो बसतालो थंय सर रेतीर आयकूंक. कंडी जावन ताका पाड दुखतली, पेंकट दुखतलें, आंग दुखतलें, पुरो जातलें, कित्याक अस्क जालो तो वखदां काण घेवन किमोथेरपी आनी कितें रेडिएशन आनी सगळें आसता सगळें चिकित्सा वरवीं तरी तसो भावार्थ तो बरो जातलो. म्हाका म्हणटा फादर हांव बरो जाता, म्हजो जेजू म्हाका बरो करता. आनी रे तरी चक्रेक आयिल्ल्याच्या की जायत तो बरो जालो जाल्यार संपूर्ण तरान बरो जावना.
आनी उपरांत तुमता म्हज्या जेजून म्हाका बरें केलां, म्हजो देव म्हाका बरें करूंक सोदता म्हणून तो हांगातावन गेलो. हांगातावन गेल्या उपरांत म्हाका जेन्ना 2 म्हयन्या उपरांत तो हांगा सरपाटी आयला, ताळो संपूर्ण तरान बरो जावन तो केवळ 50 आनी 2 वर्सां प्राय असो, देखून परतून संपूर्ण तरान पयलींच्या की चड बरो आनी उमेदीन संतोशान आनंदान म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणालो फादर हांव संपूर्ण तरान आतां बरो जालो, म्हज्या देवान म्हाका बरो केलो. आनी डॉक्टरला गेल्या वेळार डॉक्टर म्हणटा तुका आतां कॅन्सर पिडास ना, दाडे पेटोवन देवा गर्गा आनी उपलब्धी. हांगासर म्हाका जेन्ना त्या दिसांनी साक्षीत सांगली, देखून जेतना मरिये मायेन म्हळे आपले समेची साखर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे ती जावं म्हळे, मरिये मायेन फुडें चलोवन सुरू केलें. ती वचून झुजे लागी म्हणो ना, आमचे थरार मात जाला, आमचे काजर जावं ना, लग्न जावं ना, बेगीन आमी लग्न जाऊया आनी हांव उपरांत गर्भेस्त जातली ना. जर तर देवान म्हळां हांव अंकवार तरी देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. म्हज्या गर्भांत बाळशें आसा, देवान सांगला तर आसा, देवाचो सप्त म्हजे ते मनीस जाला आनी हांवें फुडें सरासरी. आनी ती फुडें सरता आनी ती वेता ती मेळोंक त्या एलिझाबेथीक तिच्या मावशेच्या दुवेक, आनी ती येदळस 6 म्हयन्याची गर्भेस्ती. आनी तिका वसोन मरियमाय नामान केल्लेंच एलिझाबेथ कितें म्हणटा, 5:30 सर्वेश्वरान आपणा कसो कळीत केल्लो सांगते घडून येतल्यो म्हूण सदमनली तूं कितली बगे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचे नो जे कितें देवान भासयलेले घडोवन येतले म्हणून सत्मनलेली तूं कितली भागी. हालेलुया. देवान जर तर भासयला मोगाचे नो ते घडोवन येता म्हणून पातयली तूं कितली भागी. आयच्या त्या दुसऱ्या वाचपांत ह्या प्रकारा मरिल्ल्या पत्रांत कितल्या अपुरबेन देवाचें उतर म्हणटा. पयलें पवर्त म्हळ्यार कितें, तुमी भरवसोन आसा त्या संतीचो थारो आनी दोळ्यांक दिसना त्या संती विशयान तुमकां आसा ती खात्री. म्हाका जेन्ना इंग्लिशान म्हणजे नाऱ्यान वॉट इज फेथ, फेथ इज द सबस्टन्स ऑफ द थिंग्स दॅट आर होप्ड फॉर अँड अश्युरन्स ऑफ द थिंग्स दॅट आर नॉट सीन. सबस्टन्स म्हळ्यार जे कितें तूं भरवसोन आसाय थासो तुका थारो. कोंकणीन तूं साहित्य शब्द मेळना जाल्यार इंग्लिशान म्हणटा पडलें तें सबस्टन्स. आब्रामाक आनी साराक देवान भसयले आकाशा वयल्या नखेत्रा बरी दर्या तडीच्या रेवे बरी तुमची संतत जातली. आनी ती पातयली त्या पातयेणे प्रमाणे ती भायर सरली. आनी पयत पुस्तक म्हणटा तांकां खंय वेचें कशें वेचें म्हण गोतो ना, पूण देवान तांकां सांगलें आवय बापायचें घर दायज्या गोत्रांचें घर सोड आनी भायर सर. आब्राम भायर सरलो आपल्या पत्नी सांगता सारा सांगता खंय वेचें म्हण ताका कळयता. जाल्यारय देवाचेर पातयेवन तो पुकार सरलो आनी देवान ताका म्हळें तुजी संतत वरती जातली. तो पातयेलो 9 वर्सां बरी ताका भुरगें जावं ना जाल्यार तो पातयेलो मुखार सरलो तो देवाचेर पातयेवन. आनी ताचो पूत इसाकी जशें देवान आब्रामा मुखांत ताका सांगलें जावन आसा आमच्याच दायज्या गोत्रा मदली एक स्त्री तुका मेळटली. देखून इसाक भायर सरलो आपल्या कामाच्या मनशां सांगता पाटी त्या गांवाक. आपल्या आवय बापूय खंय जावन आयली त्या गांवा पाटी गेल्ल्या वेळार थंयसर देवान बसयल्या प्रमाणे ताका स्त्री मेळ्ळी ताजी पत्नी जावन रेबेका आमी जाणा. आनी उपरांत याकोबी तसोच तसो गांव सावन दुसऱ्या गांवा गेल्ल्या वेळार ताज्या पुता सांगता जुसे सांगता हे जिप्ता गेलो तरी तो तांच्या भुरग्यांक म्हणटा हांव मरता आसतना म्हाका पाटी होन त्याच कानान गांवांत आब्रामाक आनी आब्रामाच्या पत्नीक साराक पुरल्या त्याच जाग्यार म्हाकाय तुमी पुरी जयी पळय. आनी जुजे कितें म्हणलो थंयसर इजिप्तांत आसलो तरी तो म्हणलो ताच्या भुरग्यांक जेदना हांव मरता मेल्या उपरांत तुमी कांय एक दीस म्हजो देव पाटी व्हरतलो त्या बसयल्या गांवाक. तुमी वेता आसतना म्हजी हाडां त्याच गांवाक तुमी पाटी व्हरी जयी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुंदरसून थंयसर पयत पुस्तक म्हणटा आमचे सोर पुर्वज पातयेले देवान आमकां एक जागो तयार केला. खंयसर आमकां एक जागो तयार केला त्या सरकार आमकां सगळ्यांक थंयसर पावोंक आसा म्हणून भावार्थान आमी पातये जयी. दाडये पेटोवन देवा गर्ग आनी उपलब्धी. हालेलुया. देवान जेन्ना आब्रामाक म्हळे तुज्या एकल्याच पुताक बली दी जयी म्हणून सांगता आसतना तक्षण भायर सरलो आब्राम. म्हज्या देवाक साध्य म्हळें कितेंच ना, जर तर म्हज्या देवान म्हज्या पुताक बली दी जय म्हणून सांगला त्याच देवान म्हाका म्हणा आकाशा वयल्या नखेत्रा बरी दर्या दडीच्या रेवे बरी म्हजी संतोश जाता म्हणून सांगला तर म्हज्या पुताक हांवें बली दिल्यारी म्हज्या पुताक म्हजो देव जिवंत उठोवंक शकता. हेब्रेव घरा बरयले पत्र आवस्वर 11:19 मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी देवाक आसा म्हण ताणें लेखले. देखून मेल्ल्यांक जिवंत सरले बरे
तो ताका पाटी मेळ्ळो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचनो आमी थंयसर पळयता परने टेस्टामेंटांत आबेल आनी कायन दोगी सांगात देवाक बली भेटयतात. पळय मू आबेली भेटयता कायनी भेटयता. कोण देवाक मानवता? काय आबेल देवाक मानवता, कायन देवाक मानवना. कित्याक मानवना? तांच्या भावार्था वरवीं हे तुमी जाणा जाया. भावार्था वरवीं एकलो मानवलो आनी एकलो मानवना. कशें? हेब्रेव घरां बरयल्या पत्रांत इकराव्या वस्त्रांत चवथ्या वळीर तुमी आयका. हेब्रूज चॅप्टर 11:4. भावार्थाक लागून आबेलान कायनाचे प्रास वर्तें बलिदान देवाक भेटयले. ताचे वरवींच ताका नितीवंत म्हूण काडलो आनी ताची भेटोवणी आपणाक मानवली म्हूण देवान साक्ष दिली. मरून गेला जाल्यार येस्त भावार्थाक लागून तो आजुनी उलयत आसा. मोगाचे न्हू आबेल ताच्या आव बापायचो म्हणजे आदाव आनी येवेसो भुरगो. आदान आनी येवेन जे कितें आपल्या भुरग्याक सांगलें तुवें देवाक मानवाचें जाल्यार देवान सांगलेली ती भली भेटयची. तुवें पवित्रपणी भगवंतपणी जियेचे. आमकां आसा तें सर्गीचें राज आमकां देवा सांगात सासनाक जियोंक आसा. हे आबेल स्विकार करता देखून तो ल्हानपणांतल्यान आव बापायक विधेयी जालो. देवाक ताणें भली भेटोंक आसा कडीत जावन तो ल्हान आसतनाचो गवळी जालो. ताणें बोकऱ्या बसले आनी देसेन देवान आपल्या आव बापाय मुखान सांगला ती भली ताणें देवाक भेटयली आनी देवाक मानवलो. देखून आजुनी मोगाचनो आबेल ताच्या जिविता मुखांत आमचे लागीं उलोवन आसा. तो आजून उलोवन आसा. कसो उलोवन आसा? आनी पयलीं आमी जाणा जाऊया. हे जाणा जायचें जाल्यार कायन देवाक कसो मानवलो ना? जुवांचें पयलें पत्र आवस्वर 3:12. तुम्ही कायना बरे जायना. मोगाचनो तुम्ही कायना बरी जायना. एकामेका पळया आनी म्हणा तो सैतानाच्या पक्षेक मेळ्ळो. एकामेका पळया सांगा तो सैतानाच्या पक्षेक मेळ्ळलो. आपल्या भावाक कसं ताणे द्विशी मारलो. आपल्या भावाक ताणे किती केले? जिवेशी मान सोडले. म्हज्या भावाची म्हणजे हांव सेवा करचो ना, म्हज्या सासूमायची हांव सेवा करची ना, म्हज्या व्हडली मायची हांव सेवा करची ना. हांव तांकां व्हरन प्रायवंताच्या घरांत घालतली. हांव म्हज्या भुरग्यांक सेवा करची ना. म्हाका तरी ह्या टायमार भुरग्यां जाल्यार हांव अपर्शन करून सोडटली. ताका लागाड काडटली. ह्या म्हाका म्हणजे त्या घोवा सांगता रावंक जावचें ना. म्हाका त्या बायले सांगता रावं जावचें ना. देखून म्हाका जेन्ना कितले वेगळा आसा, कितले डिवोर्स, कितले जाणां ती झगडी. हांव म्हणजे ह्या सदारच्या सांगता रावंक जायना, हांव ह्या मनशां सांगता रावंक जायना. थोडे फुडी आमकां कितल्या तरांची झगडी झुजां आमच्या मध्ये जातात जर तर आमी काय ना बरी जाता. मंदरसी देवाचे उतर कितें म्हणटा? कित्याक पासून ताणे बाबाक द्विशी मारलो? आतां एका मोगाचन कित्याक तुमी तुमच्या कुटुंबाच्या सान्याक स्वीकार करून तयार ना? तुमच्या जिविताच्या परिस्थितीक कित्याक स्वीकार करून तयार ना? ताची कृत्य खोटी आनी ताच्या बाबाची नीती वन जाल्ली. देखून प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कायनाची कृत्यां खोटी जाल्ल्यान आनी ताच्या भावा आबेलाची करण्यो देवाक मानवले जाल्यान ताका मोसोर आयलो. मोगाचे न्हू आमी आज एका वर्त्या सांताचे फेस्त करता. कोण तो? सांत लॉरेन्स. प्रेज द लॉर्ड. तो दियोगन जावन आसलो. तो दियोगन जावन आसल्या काळार पापसाहेब कोण जावन आसलो? पापसाहेब सिक्स्तुस दुसरो. सकाळ सांगा सिक्स्तुस दुसरो. त्या दाळ एम्परर कोण जावन आसलो? वलेरियन. एम्परर वलेरियन क्रूर राय जावन आसलो. तो एम्परर जावन आसलो. ताणें हुकूम दिली पवी सभेच्या सर मुखेल्यांक जिवेशी मारिते. पापसाहेबाक ह्या जागांक सगळ्या रेलीचे सांग. ताका वर्ण ताजे उपरांत तकली कापली. पूण हांगासर लॉरेसाक आनी ताच्या सांगाता दियोकानाक म्हणे आतांच पवी सभेची सगळी आस्त एकठांय कर आनी आमच्या ताब्यांत दी. लॉरेस भियेलो ना, लॉरेस कावजेलो ना. कित्याक? ताका आसली पातयेणी देवाचेर. देवाचेर तो पातयेलो. देखून तो कितें करता? तो म्हणटा म्हाका 3 दीस दी. तिसऱ्या दिसा तांकां सगळ्यांक एकठांय केलें. जेन्ना रोमाचो प्रिफेक्ट आयलो आनी आदेश दिलो लॉरेसा खंय आसा तुजे आस्त आनी बदीक म्हणटा आसतना तो हासोन हासोन ताका म्हणटा तुज्या राया प्रास चड ग्रेस्त आमची पवी सभा जावन आसा. कित्याक? आमच्या पवी सभेंत आमचो सर पदेदार दिवस आसा आनी पवी सभेची आस्त जावन आसा. हे विधव आनी देवाक समर्पिल्ले स्त्रियो म्हण तांकां दाखयता. प्रिफेक्टाक जायतो राग येवन म्हणटा लॉरेसा वेगीन आस्त बदीक दाखय. तो म्हणटा आसतना थंयसर आसल्या पांगड्यांक आनात्यांक पिडेस्तांक कश्टतऱ्यांक सगळ्यांक दाखोवन म्हणटा हिस्स पवित्र तिची आस्त आनी बदीक. तितल्या प्रिफेक्टाक इतलो राग येता की तक्षण तो म्हणटा जसें पापसाहेब सिक्स दुसऱ्याची तकली कापली ताची आतां तकली कापया म्हणून.
येतले म्हणटा ताच्या सांगाती ताका म्हणटात ताची तकली कातली आमकां कळचें ना आस्तपदी खंय ताणें लिपोवन दवरला म्हण देखून ताका आमी कितें करया कश्ट जिवया ताका आमी ताचे हात पांय बांदून लोंकडाचे सरळ करया ताका बांदून ताका उज्याचेर दवरया जर तर ताका सुकास उजो गेल्यार दुखतले न्ही गे तुमी उजो घालून काले फ्राय केला गे तुमी हय काले तंदुरी चिकन हय मटन हय केला मू आं कशें जाता तुमकां खंय सुकोन म्हणी बसताना एक तेंबो तेल म्हणी उसलो जाल्यार हा अयो मयो म्हणटा आनी तुमी चिंता ताका बांदलें आनी उज्यार दवरलें पूण लॉरेस हांसून हांसून तांचे कडेन म्हणटा देवाच्या राजांत जायते आस्त बदीक आसा हांव त्या देवाच्या राजांत वेतलो आनी तुमच्या खातीर हांव मागतलो हांव तुमकां बक्षितां देवाच्या नांवान वेगीनस सगळें रोमी साम्राज्य खानवट तर जातलें सगळें रोमी साम्राज्य क्रिस्तांव जातलें लोक सगळो थंयसर आसलो हांसूंक लागलो वो कितें उलयता सगळें रोमी साम्राज्य क्रिस्तांव विरोध जावन आसलें थोडेच क्रिस्तांव आसले तांकां सगळ्यांक बुकेल्या शिवां खाण जावन दितले या तांकां दग दितले जैलान घालतले आनी हो म्हणटा सगळें रोमी साम्राज्य क्रिस्तांव जातले तर मोगाचें आज हांव या तुमी कोणी म्हणच्यान सगळें भारत देशांत सगळ लोक क्रिस्तांव जातलो म्हळ्यार तुमी कितें चिंतात काल म्हणच्यान आमी कितले जाण क्रिस्तांव केवल 2% या 3% आनी थोडे जाण चिंतात आनी चड दग घेवन येतले म्हणून भारत देशान पूण मोगाचें आमी पात्यो सत्ता सालोरेसाच्या जिवितां तो म्हणटा सगळें रोमी साम्राज्य क्रिस्तांव जातले आनी उपरांत ताका बसता बसतना तो कांयच उलयना इतल्यार आस्तिपदी कविशान देखून आनीकी उजो घालतात आनीकी चड उजो घालता आसतना तो म्हणालो म्हजी हे कूस बसल्या आतां कूस परती या तांकां अजाप जालें वो उज्या मदीं सयत हांसता संतोशान उलयता कूस परती आसतना तो म्हणटा म्हाका सर्ग उक्त जालो दिसता देव बाप देव पोत देव पवित्रत्म आनी सांत भक्त मरी माय सगळीं म्हाका सर्गार दिसता म्हणून तांकां सांगतना मोगाच्या थंयसर आसलो लोक सगळो अजाप जाता आनी थोड्याच वेळान तो म्हणटा हांव तुमकां समेस्तांक समया जेजूच्या नांवान हांव तुमकां बक्षितां आनी हांव सरकार हांव सयत तुमच्या खातीर हांव मागतां आनी सगळे रोमी साम्राज्य कन्वर्ट जावच्या खातीर हांव मागतां म्हणून देवा तुज्या हातान म्हजो आत्म ओपोवन दिता म्हणून तो प्राण करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या त्या उज्यांत बसतना सयत ताका संतोस आनंद कित्याक कित्याक म्हळ्यार ताजी दिश्ट सरकार खंसयली भवार्थ आनी सांगलो रे जिणी वाचतनाच म्हाका उडास येयले सांग जुवांव जेजूच्या आपोस्तलाचो जेजूचो आपोस्तल जुवांव जेजू कुरसार मेल्या उपरांत तो पुनर्जीवन जावन पवित्रात्म्यान भरल्या उपरांत जुवांव सगळ्यांतल्यांनी तो सुवार्थ प्रकट करता सोबार लोक कन्वर्ट जाता तो एफेसुसांत वचून वावर करता एफेसुस म्हळ्यार जाग्यार एफेस म्हळ्यार जाग्यार थंयसर तो वावर करनासलो त्या काळार आसलो राय एम्परर रोमाचो नेरो विशेश दग दोणी हाडटा क्रिस्तांवांचेर ताजी हुकूम जाता जुवांव कितें करीजे जुवांक त्या कोलोशियम म्हणले जागो आसा थंयसर रोमान व्हडलें एक प्लेग्राउंड आतां आमचे क्रिकेट मॅचां फुटबॉल मॅचां कबड्डी मॅच जाताना लोक सगळो पळोवन ताळये भेटानी गमात जाता रोमाच्या काळार 2000 वर्सां पयलें क्रिस्तांवांक कितें करतले कश्ट दितले त्या स्टेडियमाच्या मदें आनी कुशीन त्या गॅलरीर बसून हे रोमाचे ग्रेस्त मनीस सोजेर आनी रायाळ कुटमाचे ताळये भेटोवन गमात करतात व्हडली एक बाणाले हाडून येतात तांदूळ तेल घाल विशेश उजो घालतात आनी तो तेल सळसळताना जुवांव कितें करतात रेडी 1 2 3 म्हण काण उडयतात तुमी चिंता कशें जायत त्या सळसळ्या तेलान पडल्या तुमकां म्हणी मोगाच्या मासली बसता आसतना त्या तेलान हात घाल्यार पांय घाल्यार कशें जायत सगळो घालता आसतना तो उपयता तांदूळ उपयता आनी संतोशान तो पळयता आनी म्हणटा तुमच्या खातीर हांव मागतां तुमकां हांव बक्षितां तुमी जाणा जाया देव म्हळ्यार मोग एकामेकाचो मोग करा मोगाच्या न्हू तें पळोवन सगळ्या कोलोशियमांत आसलो त्या स्टेडियमांत आसलो सगळो लोक हजारांनी लाखां वयर आसलो लोक क्रिस्तांव जाता ताळये भेटोवन देवा गर्गान येवपाक दिया मोगाच्या न्हू तुमी जर तर तुमच्या कश्टा दोग दोणे म्हण तें भावार्थ दवरतात मोगाच्या न्हू हेरांच्या खानवडतरपणा कारण जातात हेर हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव जावन कारण जातात जर तर तुम्ही तुमचेच कश्ट व्हडले म्हण चिंतात तुमची दिस्त सरकार ना तुमची दिस्त जेजूचेर ना तुमची दिस्त त्या कुरसायल्या जेजूचेर ना देखून राय कितें करता आनी हाका हांगा दवरल्या जायना म्हणून ताका त्या पात्मोस म्हळ्यार कुत्र्यार ताका गडी पार करता दर्यांत एक पयसलो एक कुद्रू थंयसर सर अपराध्यांक थंयसर घालतले आनी थंयसर विकाळ जीवदळी आसले मनजाती आसले क्रूर मनजाती तसल्या कुत्र्यार म्हणून ताका सोडटात आनी थंयसर मोगाचे न्हू त्या समियाच्या दिसा म्हणजे आयताराचो दीस म्हण आमी आतां म्हणटा समियाच्या दिसा साबताच्या दिसा ताका वर्तें दर्शन जाता तें दर्शन जालें बरयलां उगडापणाच्या बुकान थंयसर जुवांव थंयसर गडी पार केल्यार
तो थंयसर व्हडा संतोशान आनंदान भरता. थंय तर ताका सर्गींची दर्शनां जातात. थंयसर जेजूस ताका दिश्टी पडटा कितें जावन आसा, जावचें आसा संवसाराच्या अंतकाळार म्हणून थंयसर तो उगडापणाच्या बुकान तो बरयता. आनी अशें मोगाचें न्हू, थंयसरी आसतना तो निराश जायना, तेजे स्पर जायना.